जे अनावरण जाता मिनी स्पोर्ट्स अरेना खासा या वाठारांतल्या तरणाट्यांक एक नवी उमेद दितली, नवी उर्बा मेळटली. हो व्हॉलीबॉल कोर्ट जंय भुरगे व्हॉलीबॉल खेळपाक शकतात. जुबिले सगळे मोगान भोगानान मेळ्ळ्यो. एक आयच्या ह्या इनोव्हेशन सुवाळ्याक खऱ्यांनी एक उमेद जाता, कित्याक हांगा सगळे इतल्या संख्येन लोक तुमी एक मान दिवन आयले त्या बद्दल हांव तुमची पयली मनांतल्यान आभारी आसा. आनी एक मातशी हे जाता की थोडीशी खुर्ची कमी जाली ताका लागून मातशें समजून घेवचें. त्याच बरोबर एक उमेद जाता की हांगा म्हाका दिसता कितलेशेच म्हाका भुरगीं पळोवपाक मेळटा की ज्या टायमार हांव खेळटालो, हांव एक प्लेयर हें सगळ्यांक खबर आसा, पूण त्या आयज सुद्दां ते आमचे कितलेशेच भुरगे खरेंच हांवें मुद्दाम आपयले कित्याक व्हॉलीबॉल ग्रावंड मुद्दाम पळोवचो, हो बॅडमिंटन ग्रावंड पळोवचो. आनी एक पयलींचे आमचे आयज सुद्दां भुरगे आसा ते आजुनूय आमचे अच्युत बाब आसा, आमचे सिद्धार्थ बाब आसा, तशेंच आमचे वल्लभ आसा. कितलेशेच जे आमचे म्हाज्या काळार व्हॉलीबॉल खेळून सावथ गोवा आमी टॉप टीम आसली आनी सावथ गोवा मॅक्झिमम शेणिल्ले म्हण ती केन्ना चड मॅक्झिमम हारलेला. इतली सिजन आमी खेळिल्ले आसा तशें व्हॉलीबॉल. आज त्या तरेन बॅडमिंटन आसा, हे आसा, पूण बाकीचे सगळे आयज ते पळोवन अशें म्हाका बरी उमेद जाता हे यूथ अशें पळोवन सगळे. आयज हो ग्रावंड बांदता आसतना एक पयलीं हो आमचो आमदाराच्या हातीनच हो कंपाऊंड बांदलो आसलो आनी 2000 स्क्वेअर मिटर ही जमीन. आनी जेन्ना ही संकल्पना एक आयली की ओपन स्पेस आसा असो तेजो कसो युटिलायज करता. ह्या भागात आमकां खबर आसा की पयलीं आमचे भुरगे खूब यूथ आसा, सगळी सरावंडींग यूथ आसा. आनी म्हाका दिसता घडयमंडळाक आमचे भुरगे बरोबर प्लेयर आसा आनी यूथ खूब आसा. ते खेळपाक आनी प्रॉब्लम जातालो कित्याक फाटल्या दिसा ते क्रिकेट बी हांगा खेळटाले, पूण थोड्या तेंपान आज सगळ्यांक खबर आसा की खंय खेळपाक लागले की फाल्यां प्रायवेट जमीन, पयलीं सारकी जमीन अशी ना खेळपा खातीर. पूण थोड्या दिसांनी खेळपाक लागले की कोणी तरी सोरी मारता नाजाल्यार आपल्याची जमनीक दिता, मागीर ते भुरग्यां खातीर ग्रावंड ना जाता. देखील एक संकल्पना ती अशी की जे खेळ आसा व्हॉलीबॉल बॅडमिंटन हे जे डेलीचे खेळ आसा ते सगळे एक कडेन येवचे म्हणून ह्या कॉन्सेप्ट हो एक तकल्याक हाडलो. आनी त्या हाडटा आसतना खऱ्यांनी एक आदार जाय आसलो ती आमचो आमदार निलेश बाब काब्राल आनी आमची पंचायत. आनीक हे करता आसतना आमचो पंच मेंबर हांगा आमचो शिवम बाब जो आयज आसा म्हणटकीर तो आमचे पंचायत सगळी आनीक आमचे आमदार बसोन हो एक अशें कशें करया म्हणटा आमी डिस्कशन जालें. आनी हो एक सुंदरसो आयज म्हाका दिसता कॉन्सेप्ट हो आयज मनांतल्यान आयला तो तुमकां आवडटलोय बी. आनीक ह्या तरेन आयज हे बांदून तुमचे मदीं आमकां दिवपाक मेळटा. आनी ते करता आसतना जर तर आमदाराचे पंचाचे आनीक सरपंचाचे एक तुजे विश्वास जर तर ना जाल्यार करपाक पावना. आनी एक विश्वास तेंचो असो आसा की जेन्ना काम केन्ना कितें जर तर आमी तेंचे फुडें मांडलें आनी आमदाराच्या फुडें मांडलें की 100% तो तें काम सोंपता म्हणल्यार म्हाका फक्त कितें कशें जाला कितें तें विचारता. पूण तेन्ना तेणें असो हें केलां की अशें कित्याक करता तशें कित्याक करता, पूर्ण विश्वास हा तेजो म्हाजेर आसा. म्हणून म्हाका दिसता खंय तरी आयज जिल्हा पंचायतीची कामां ही करून आयज आमी सगळीं जाण आज तुमचे मदीं दिवपाक पावता. खुबशे लोक प्रयत्न करता इलेक्शनां आसतना एक 10-15 दीस 20 दीस वा 2 म्हयने येवन आनी खूब विशय फुडें घालता आनी आमचे विचार मागीर बदलता. फाटल्या इलेक्शनाक कशें बदलले अशें ना बदलता. एक विचारान आमी खंय तरी कोण तरी असलोच स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हांगाच आमचे ग्रावंड बी व्हडलो फंक्शन केलें आमचे पोस्ट ऑफिसा फाटल्यान लिवण गेले आनी आपूण तयार करता म्हणपाक लागलो रोखडेच 2 म्हयन्या भितर. आज 2-2.5 वर्सां जाली तो ग्रावंड थंय आतां गोरवां घाट येता आनी व्हडलें थंड जाल्लें आसा. असल्या लोकांक तुमी लागीं दवरपाक जायना. सो म्हजें इतलें सांगपाक मनान जें आसा आमी काम करपाक आसा. हांव सदांच सांगता की आमदार जो जाला हो झेडपी जाला हो पंच सदस्य सरपंच जाला हे लोकां खातीर जाला, तुमचे खातीर जाला.
आणि असले लोक सोशल सर्व्हिस जेन्ना करता हे कायम करपाक जाय। हांव हे हितून भितर येयला फक्त सोशल सर्व्हिस करपाक। हे मतदारसंघ आमच्या मतदारसंघाची बरी स्वप्नां आसा, खूबश्यो गोष्टी आमी फुडें गेल्ल्यो आसा, फुडश्यो वयतल्यो, सगळ्यो गोष्टी सगळे बरोबर जायना। जशें आज तुम्ही पळयता हॉस्पिटल जर गेला थंय आतां इले करून डायलिसीस वॉर्ड आमी चालू केलो। आता डायलिसीस वॉर्ड फूल जाला, आता हांव 3rd शिफ्ट चालू करता ते। आता फुडें जर फूल जालो जाल्यार 4th राउंड तेजे खातीर स्पेशलिस्ट डॉक्टर आता येवपाक लागतले आमचे कुडचड्यार। सो अशें करून हे विचार फुडें व्हरपाचे विचार तुमी केल्ल्या आमदारा कडेन आसा, आनी तेन्ना हे विचार फुडें वयता तेन्ना बाकीचे गोष्टी खूबश्यो त्रास जाता। आज तुम्ही पळय अंडरग्राउंड केबलिंगात करता, पुण्याक हांवें सांगला की पावसा पयलीं सगळे वायर बी काडून सगळ्या घरा कडेन काय बरें आमचे निवळ वाठार दिसता, पोलाचे व्हडल्यो लायट पडटा दिसता जाल्यार सांगा हांव सोडटा, म्हाका काय प्रॉब्लम ना। पूण लोक सांगता कोण येता इलेक्शना पयलीं 1 म्हयन्या पयलीं 2 म्हयन्या पयलीं विचार वेगळे हाडटा आनी मागीर वोटां मारतना अशें जाता आनी मागीर आनी खंय मारता। अशें जावपाक जायना, अशी विनंती करता। कित्याक विचार जे आसा हे कामां करून घेवपाक खूब प्रयत्न लागता, खूब मेहनत लागता, खूब ताकद लागता। कोणा सांगतलो तुका आमच्या मतदारसंघात हे जे आज अंडरग्राउंड केबलिंगाचे संकल्पना दवरल्या, तुमकां 24 वरां लायट, 24 वरां उदक, आता मातशे रस्ते पिड्यार जाल्ले आसा, पण फुडें ते सगळे रस्ते करपाची संकल्पना म्हजी आसा। कित्याक सिवरेजीचें काम जशें हांवें सांगलां की आमचे तुमचे सायडीन आमी चालू केल्या, फुडल्या विकाच्यान जोरान हे सगळे शेळडे वाठाराचे हाफ फेस जो आमी घेतला तोय चालू जातलो। अशें करून जर संकल्पना दवरली जाल्यार आमकां कितें जाय, सुखान आमी सगळे लोक कामाक वयता, सकाळीं हांव परतून रिपीट करता, रात्री येतरी घरा कडेन बरे भशेन आमकां न्हीद पडपाक जाय, काय टेन्शन आसपाक जाय, सारकें न्ही, हो टेन्शन आसपाक जाय। आमी पळयता आमी सगळे सकाळीं वयता, रातचे घरा कडेन येता, लायट ना, उदक सारकें ना, रस्ते सारके ना, आमचे संडासाचें उदक आनी कोणाचे घरा कडेन वयता ती झगडी करता, झगडी चालू आसता। आनी कितें अशें जावपाक जायना म्हण हे मतदारसंघाचे विचार करून हांव फुडें सरलेलो आसा। थोड्यो गोष्टी आमकां जाय तश्यो रोखड्योच जायना, थोडो टायम लागता। बाजारांत तुम्ही पळोवपाक गेल्यार सगळे फोडलेले आसा, लोक कितें उलयता, पूण म्हाज्या विचारान भितर हे एकदां जालें की हो मतदारसंघात हो डेव्हलपमेंट सगळो जालो, पुण्याक खबर आहा कितले त्रास पडटा ते आमकां। लायट सगळ्यांक जाय 24 वरां, पूण पोल आनी ट्रान्सफॉर्मर घालपाक गेले जाल्यार लोकांक त्रास जाता। पूण आसूं आमी फुडें व्हरता, लोक सपोर्ट करता, सपोर्ट करपाक जाय। आनी हे डेव्हलपमेंट म्हाजे खातीर न्ही, हे आमचे खातीर, आनी हेजे खातीर खूब कश्ट पडटा। आनी तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट केलो जाल्यार आमी फुडें वचूंक शकता। आमचे ह्या वाठारान जिल्हा परिषद अंडर जे एक ओपन स्पेस आमी आयडेंटिफाय करून आमी हांगा कंपाउंड बांदलेलो। सिद्धार्थ बाबाक रिक्वेस्ट करून आमी हो कॉन्सेप्ट हांगा केलो की एक सायडीन व्हॉलीबॉल कोर्ट, एक सायडीन बॅडमिंटन कोर्ट, एक सायडीन फुटबॉल 5 सायड आनी एक सायडीन आमचे इंडोर क्रिकेट हे खेळपा खातीर हांगा केल्ले आसा। हांव सिद्धार्थ बाबाक देव बरें करूं म्हणटा, तशेंच सुवर्णाबाईक देव बरें करूं म्हणटा की ह्यो गोष्टी फुडें वयता तेन्ना होलिस्टीक डेव्हलपमेंट ह्या वाठाराचो जावचो ही संकल्पना आमी दवरलेली आसा। तितून भितर ZP, सरपंच, पंच, आमदार हे सगळे एक आनी लोकांचे बरें करपाक आमी फुडें सरलेले आसा। आनी तेजे खातीर बाकीचो प्रोग्राम हो ओपन स्पेस अशे खूब आसा, सगळे आमी फुडले 2-3 वर्सांनी बाकीचे डेव्हलप करून लोकां खातीर एक कॉन्सेप्ट हांवें सांगलेलो आसा, तो ग्रामसभेक सांगून पास करून, कित्याक बांदले म्हूण जायना, फाल्यां ते मेंटेन जावपाक जाय। सो हेजे खातीर एक कॉन्सेप्ट सांगला, तोय आमी वाठारांत मांडला आनी आमी फुडें हे करून घेतले। आज हो 12.5 लाख खर्चून हांगसर मिनी स्पोर्ट्स अरेनाचे उद्घाटन जाल्लें आसा। हे साऊथ गोवा जिल्हा पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान जाल्लें आसा। साऊथ गोवा जिल्हा पंचायतींतल्यान बरें म्हणल्यार सुंदर अशी कितलीशींच कामां आमी घेतिल्लीं आसा। सादारण 450 वयर कामाची आमी सगळ्या 25 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी मेळून आमी 450 वयर कामां आमी केल्लीं आसा। आनी हेजे फुडें आमी बरी कामां करपाची आसा। येवपी फंडां आमकां खूब कमी आसता, पूण त्या फंडाचो बरे तरेन वापर करून सगळ्या ZP मेंबरांनी बरी कामां केल्या। सिद्धार्थान आज एक सर्वांक उपयोगी अर्थ पडपी असो प्रकल्प आज केल्लो आसा, त्या बद्दल सिद्धार्थाचें अभिनंदन करता। आनी सगळ्यांनी सिद्धार्था बरोबर अशेंच रावचें, सगळ्यांनी म्हणजे बरें काम कोण करता ते फाटल्यान सगळ्यांनीच रावचें अशें हांव सगळ्यां कडेन विनंती करता।